यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळी. आज हांवें व्लॉग लेट स्टार्ट केला. आतां सद्या 12 जालीं आनी आतां रांदूं वयता, सो तुमकां दाखयता. चोय आमगे अशी कॅश करून करताय इतू वचून आमीचे आनी बरें टेस्टी जाता आनी बरें बुटकुल्या मातशें बुटकुल्या गरम गरम उरता आनी हेल्थाकूय बरें. मातशें त्रास मातशें पडटा उज पेटोवपाचो आमगे चोय कितको उज पेटयता ती एक्चुअली आमगे चड करून आमगे रांदचेर तेन्ना एमर्जन्सी गॅस यूज करता आमी. आनी आज बायलां वेदर सारकें उदक सगळ्या उदक बोलां बोन ना सगळें आमगे भितर येता उदक आमगे सायडीन येता आनी आमगेलें लायता बोता पावसान. आनी हेचो पितोश घेयले 300 एक 2 4 दिले तेणें. तेवपाचे फ्राय करपाच्यो उजरावपा जाय क्लीन करपा जाय. चोय मामी नुस्त्याक क्लीन करपा लागून आतां कितें करपाचें फ्राय करपाचें. हय फ्राय करपाचें. ओके. ऑलरेडी क्लीन केलें आनी ताका मीठ लायलां आनी हल्दी पावडर, रेड चिली पावडर, पेपर पावडर, कोरिएंडर पावडर आनी जिरा पावडर घायला आनी तो ताका बरो मिक्स करता. मातशें मामी मातशें हें करूं मिक्स करचें. तेल घायलां. आनी हेचो येता हांकां एक एक एका रवा लायता. पेन जाला गरम आता सगळें नुस्तें जालें फ्राय करून आतां. आनी आतां आमी जेवपा वयताय. डायरेक्ट जेवताय तेदो मेळटाय तुमकां. आतां जेवपा बसोलां. पितोश्यो, शीतकोळी आनी हें ब्रिंजॉलां पिकल हें केलो तें होममेड घरा कडेन. सो जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हांव जेयलें आतां आनी आतां एंडींग घेता. हो मुगे विडियो लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टिल देन बाय. मोगासूं. टेक केअर.